नमस्कार, कारवार न्यूज तुमगेले स्वागत करता। विधानसभा निवडणुकीच्या प्रचारावेळाचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांनी अंकोला तालुक्याच्या हट्टीकेरीत येऊन प्रचार सभा केल्ले। या कार्यक्रमात जिल्ह्याच्या सगळे तालुक्याच्या बसाचेर लोकांक आपोवन हाडिले। तशेंच कार्यक्रमात बीजेपी उमेदवार भी आशिल्ले, जाल्यार उमेदवारान कार्यक्रमाचो खर्च मात्र इलेक्शन कमिशनाक दाखयले। पण 100पेक्षा जास्त बसाचेर लोकांक हाडील खर्च आपल्या पक्षाच्या कार्यकर्त्याल्या तकलेचेर धकळले। परिणाम असो जालो, आचारसंहिता उल्लंघन केल्ल्या आरोपात सुमार 200 कार्यकर्त्यांचेर चुनाव आयोगान प्रकरण दाखल केला। विधानसभा इलेक्शन जावन काँग्रेस उमेदवार जास्त संख्येत निवडले आणि राज्यात अधिकाराची मसाल धरले, जाल्यार प्रधानमंत्रीक दुसऱ्या राज्याच्या गण्य व्यक्तीक हाण प्रचार कार्यक्रम केल्यार बी बीजेपी हरले। बीजेपी उमेदवार अपजय जाल्ले कार्यकर्त्याक दुःख जाल्ले एक जाल्यार प्रचार सभेत लोकांक हाण त्रासाक पडिले अनेक दुःख। मे 3 तारखेक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदील्या कार्यक्रमाक 1,30,00,000 रुपये खर्च केल्ले। बीजेपीच्या एक उमेदवाराक 18 लाखांप्रमाणे निवडणुकेचो खर्च वाट्याक येयलो। विधानसभा क्षेत्राच्यान 700पेक्षा जास्त बस 200 कार्यकर्त्याल्या नावाचेर बूक केल्ले। तेजो 1,80,00,000 रुपये खर्च आधाराचेर 200 बीजेपी कार्यकर्त्यांचेर चुनाव आयोगान प्रकरण दाखल केला। तशेंच गोवाच्यान बी खासगी आणि कदंबा बस मोदी कार्यक्रमाक वापरिले, हाचे संबंध बी चौकशी जायत आसा। बीजेपी उमेदवारान आपलो आरोप चुकोवन कार्यकर्त्यांचेर घायलो, जाल्यार उमेदवाराचेर बी प्रकरण दाखल करूंक जाय अशें काँग्रेस आग्रह करते आसा। नमस्कार। गेल्या 2023चे सार्वत्रिक कर्नाटक चुनावणेक उत्तर कन्नडचे बीजेपीचे जो अभ्यर्थी आसा 6 लोक तेमगेले चुनावणा प्रचारासाठी आमगेलो देशाचो प्रधानी श्री नरेंद्र मोदी सर येयल्लो अंकोलाचे हट्टीकेरीत हे समावेश जाल्ले। तेजेत तुमगेले पत्रिका आणि माध्यमां मुखांतर म्हाका जो खर्च आसा ते 2,41,00,000 म्हण दाखयल्लो आसा। पण हे खर्च वेळात कित तरी गडबड आसा म्हणून हांव सांगूंक सोदता। कित्याक म्हणल्यार पयर धारवाड जो मोदीले समावेश जाल्ले त्या समावेशांत 9,31,00,000 जो खर्च वेळाचो दाखयल्लो आसा। पण हे चुनावणा आयोगान हेजे बद्दल संक्षिप्त तनिखे करूं जाय म्हणून हांव सांगता आसा। कित्याक म्हणल्यार हांव 7 तारखेक आमगेले चुनावणा अधिकारीक रायटिंगात एप्लिकेशन दिल्लें आसा। कितें म्हणल्यार गोवा बॉर्डराच्यान बी कदंबा बसाचेर जो लोक येयल्ले आसा, कदंबा बस सादारण 72 बस येयल्ले आसात, ते बी ह्या चुनावणा आयोगान खर्च वेळात घेवं जाय म्हणून हांव सांगता आसा। कित्याक म्हणल्यार 2,41,00,000 हे बी तेमी चुनावणा आयोगान धरल्यार हे 6 अभ्यर्थीचेर घायल्यार ते 41,00,000 जाता। प्लस तेमी 1 म्हयनो पुराय कारवार अंकोला विधानसभा क्षेत्रात खंय समावेश केलात, खंय चुनावणा कार्यक्रम केलात, ते सगळे खर्च वेळाचे धरल्यार साधारण तेमकां 65 to 70 lakhs खर्च वेळाचे जाता। हे चुनावणा आयोगान 40 lakhsची एक मिती दिल्ली उरता खर्च वेळाच्या इलेक्शनाक। हे मिरी उत्तर हे केल्यार आमगेले बीजेपी अभ्यर्थी 2 लोक जो गेलो विन जाल्ले आसात तेमगेले सदस्य अनर्ह करूं जाय म्हणून हांव सांगता आसा। तशेंच जो 4 लोक माजी MLA आसात तेमकां मुखाल्ले 6 वर्स खंयच्याय चुनावणा भितर भागी जायनाचो एक सुक्त क्रम घेवं जाय म्हणून हांव चुनावणा आयोगा कडेन विनंती करता आसा। तशेंच हे कार्यकर्त्यांचेर एक आमी कितें तरी FIR केला म्हणून म्हाका कळील आसा। हे कार्यकर्त्यांचेर FIR केला म्हणून काय जावचें ना, हे अभ्यर्थीचेर आनी जो चुनावणा 6 लोक बीजेपी अभ्यर्थीचेर FIR जावं जाय म्हणून सांगून घेवन हांव चुनावणा आयोगाक विनंती करते। तपस नावाचे मानवरहित हवाई वाहनाचे कमांड आणि कंट्रोल क्षमता यशस्वी रीतीन प्रदर्शन केले। कारवारचे नौदळाच्या व्याप्तीत सोमाराक तपस नावाचे मानवरहित हवाई वाहन उडोवन तेजे कमांड आणि कंट्रोल क्षमता परीक्षित करचे बरोबर यशस्वी प्रदर्शन केले। नरसिंहा मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक, धार्मिक, पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केलेले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान। आमचे कडेन सगळे नमुन्याचे पूजा, होम, हवन, लग्न, मुंज, गृहप्रवेश असे सगळे शुभ कार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात। 87 वर्सांच्यान ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट भारत देशात तुमकां खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघराक पावयता। तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया नरसिंहा मार्केट, कॅनरा बँका सकल, रायकर मॅनर, कैकिणी रोड, कारवार। खूप जास्त शुगर लेवल अशा लोकां खातीर चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीच्या शुगर कंट्रोल ज्युसा बरोबर चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीचे शुगर नील कॅप्सूल कोणाचे पेशंट खूप वाढू लागलात, त्यांच्यासाठी चंद्रगिरी नेचर क्यूर घेऊन येते असा जॉईंट केअर ज्यूस
आणि जॉईंट केअर कॅप्सूल. अधिक माहितीसाठी 8888 या नंबराचे व्हॉट्सअप करा किंवा कॉल करा. अधिकृत विक्रेते गोविंद आयुर्वेदिक शॉप, मेन रोड, सदाशिवगड, कारवार. शनिवार रात्रीन पडिल्ल्या पावसात इरपागे शाळेच्या इमारतीक वीज लागून लुकसाण झाले. कारवार तालुक्याच्या मल्लापूर ग्रामपंचायती भागाचे इरपागे हांगा सरकारी प्राथमिक शाळेत सोमाराक येयले शिक्षक आणि विद्यार्थ्यांक आश्चर्य जावचे बरोबर भिवची परिस्थिती झाली. शाळेच्या इमारतीचे वण्टीक शीर येयला, तसेच विद्युत बोर्ड तुटून सकल पडलात, वायर जळलात, वर्गात वण्टीची माती पडला. शाळेच्या भायर बी जमणीक खंडिल्यासारखे माती वयर येयला. शनिवारा रात्रीन गडगड पडील पावसात वीज पण शाळेच्या इमारतीक नुकसान झाल्याबद्दल नंतर कळणे येले. गोपसिट्टा सेंट मेरी पॅरालिटिकल सेंटरात इंजेक्शन घेयले एक विवाहित महिला मरण पावली. कारवार तालुक्याच्या गोपसिट्टा आशिल्ले सेंट मेरी पॅरालिटिकल सेंटरात मरीजाक घेऊन येयले कोप्पळचे एक कुटुंब मरीजाक इंजेक्शन दिल्यानंतर त्या कुटुंबाचे स्वप्ना रायकर 32 वर्ष वयाची महिलान आपल्याक बी एक इंजेक्शन दिया म्हण इंजेक्शन घेयले आणि ती थंयच बेशूत पडली. ताका कारवारच्या जिल्हा आस्पत्रेत हाण दाखल केले आणि इलाज केले, जाल्यार इलाज सफल जायनासतना तेमी मरण पावले. ह्याचे संबंध पोलीस प्रकरण दाखल झाला. उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या ग्रामपंचायतीचे दुसरे कालावधीक अध्यक्ष आणि उपाध्यक्ष स्थानाक सोमाराक रिझर्वेशन आरक्षण ठरयले. जिल्ह्याच्या ग्रामपंचायतीक गेल्ले 30 महिने अध्यक्ष उपाध्यक्ष हुद्द्याचेर आशिल्ले सदस्याली कालावधी सरली. आता पुढचे 30 महिन्यासाठी अध्यक्ष उपाध्यक्ष नेमणूक करूक रिझर्वेशन प्रकट केला. कारवार तालुक्याच्या माजाळी ग्रामपंचायतीक अध्यक्ष स्थानाक सामान्य महिला आणि उपाध्यक्ष स्थानाक कॅटेगरी ए महिलाक रिझर्वेशन ठरयला. चित्ताकोला ग्रामपंचायतीक अध्यक्ष स्थानाक कॅटेगरी ए आणि उपाध्यक्षाक जनरल रिझर्वेशन दिला. अस्नोटी मदेवाडा ग्रामपंचायतीक अध्यक्ष स्थानाक जनरल आणि उपाध्यक्ष स्थानाक सामान्य महिला. मुडगेरी ग्रामपंचायतीक अध्यक्ष रिझर्वेशन सामान्य आणि उपाध्यक्ष सामान्य महिला. हणकोण ग्रामपंचायतीक अध्यक्ष स्थानाक सामान्य आणि उपाध्यक्ष स्थानाक सामान्य महिला. हळगा घाडसाई ग्रामपंचायतीक अध्यक्ष स्थानाक सामान्य महिला आणि उपाध्यक्ष स्थानाक कॅटेगरी ए दिला. गोटेगाळी ग्रामपंचायतीक अध्यक्ष कॅटेगरी ए महिला, उपाध्यक्ष स्थानाक सामान्य. कद्रा ग्रामपंचायतीक अध्यक्ष अनुसूचित जाती महिला, उपाध्यक्ष कॅटेगरी ए. मल्लापुराक अध्यक्ष कॅटेगरी ए, उपाध्यक्ष कॅटेगरी बी महिला. केरवडी अध्यक्ष सामान्य, उपाध्यक्ष सामान्य महिला. देऊळमक्की अध्यक्ष सामान्य, उपाध्यक्ष सामान्य महिला. वैलवाडा अध्यक्ष सामान्य महिला, उपाध्यक्ष सामान्य. किन्नर ग्रामपंचायतीक अध्यक्ष सामान्य महिला, उपाध्यक्ष सामान्य. कडवाड अध्यक्ष कॅटेगरी ए, उपाध्यक्ष अनुसूचित जाती महिला. कडवाड अध्यक्ष कॅटेगरी ए महिला, उपाध्यक्ष सामान्य. चेंडिया ग्रामपंचायतीक अध्यक्ष स्थानाक कॅटेगरी ए महिला आणि उपाध्यक्ष स्थानाक कॅटेगरी ए. अमदळ्ळी अध्यक्ष सामान्य, उपाध्यक्ष कॅटेगरी ए महिला. तोडूर ग्रामपंचायतीक अध्यक्ष स्थानाक सामान्य महिला आणि उपाध्यक्ष स्थानाक सामान्य रिझर्वेशन दिला.
आयचे इतलंच न्यूज मुखार न्यूजा खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.